नमस्कार. आज आम्ही नारव्या अशा जागेचेर आसा. जय जागेक जो आसा ते एक आध्यात्मिक तेका म्हत्व आसा. हांगासर बऱ्यापैकी हांगासर अष्टम जाता आनी हे एक तीर्थस्थान म्हणून हांगासर वळखले वता. हांगासर कितल्योश्योच पालख्यो ज्यो आसा त्यो पालख्यो खांदार घेवन चलत येता आनी इतल्या वर्सांची ही परंपरा आसा. आनी त्यात एक समुद्र हांगासर घाटाचेर हांगासर एक बऱ्यापैकी आमचो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो आनी गोवा गव्हर्मेंटाच्या सपोर्टान हांगासर बऱ्यापैकी एक प्रोजेक्ट येता. तो म्हळ्यार घाट आरती. आनी अशा प्रकारचे घाट आरती जे आसा ते आमकां खंय तरी गंगा घाट आरती म्हणात किंवा नॉर्थ सायडीक आमकां देशांत आमकां पळोवपाक मेळटात. पण अशा प्रकारचो प्रकल्प हांगासर आमच्या नारव्यान जाता. पण कोणी तरी काल अशें एक स्टेटमेंट केलें की हो समुद्र घाट जो आसा किंवा प्रकल्प जो आसा तो आमी करपाक दिवचे ना म्हणून. हांव म्हणटा कोणाक अधिकार आयलो? नार्वेचे सगळे लोक आमी एक आसा, आमच्या भितर युनिटी आसा आनी आमी तर कोणी विरोधच करूं ना. ना कोणी पंचायतीन विरोध करूं ना. जे जागेचो कोण तरी हांगा कॉन्स्टिट्युएंट प्रॉपर्टी आसतली किंवा गांवकारांची प्रॉपर्टी आसतली तांच्यांनी कोणीच हे करूं ना, विरोध करूं ना. हांगासर ह्या प्रकल्पाचे जे आसा ते पायाभरणी जाल्ली आसा. माननीय आमचे पर्यटन मंत्री जे आसा रोहन खंवटेबाब हांच्यांनी सुद्दां येवन हांगासर सांगला की प्रकल्प जो आसा तो बिफोर अष्टमी पयलीं हो प्रकल्प जो आसा तो जावपाक जाय. आनी तितलेच जे आसा आमचे माननीय आमदार जे आसा प्रेमेंद्र शेट हे सुद्दां ह्या जातीन हांगासर लक्ष घालता, येवन पळयता हांगासर काम खंय पावलां तें म्हणून. आमचे माननीय गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतजी हे सुद्दां विचारपूस करीत आसता. आनी त्याच प्रमाणे सगळ्यांक दिसता की आतां संदेशान म्हटलें अशें आध्यात्मीक टुरिस्ट जे आसा ती गोंया भितर येवपाक जाय. आयज गोंयची प्रतिमा जी आसा ती देशभरांत आमकां चुकीची माध्यमांतल्यान पावयली आसा. अशा प्रकारचे आमच्या गोंयांत आमकां लोक पळोवपाक मेळना. आनी ताका लागून अशा प्रकारचे प्रकल्प येवप आमच्या गोंयांत तर येवप खूब म्हत्वाचें आसा. कारण आमी पळयता स्पिरिच्युअल फेस्टिवल आयज गोंया भितर आयज तपोभुमीच्या माध्यमांतल्यान जाले. जी भुमी जी आसा ही भोग भुमी नसून ही योग भुमी आसा. ही देवदेवतांची भुमी आसा. ही परशुरामाची भुमी आसा. हांगासर इतिहास आसा ह्या भुमीचेर कळ्ळें. आनी जसो एक शंभुराजे महानाट्य जाले त्या महानाट्यान सुद्दां नार्वेचो कितले 2-3 फावटी उल्लेख जालो आसा की संभाजी राजे जे आसा तांणी अष्टम केन्ना चुकोवंक ना. ताका धरपाक येयले पण ते उदकांतल्यान पेंवन सुद्दां हांगासर अष्टमी व्हलो असो नारव्या इतिहास आसा. आनी ह्या इतिहासाचेरूच कळ्ळें संबंध हांगासर हो तर प्रोजेक्ट जालो. त्या प्रोजेक्टाचो बऱ्यापैकी ह्या गांवच्या लोकांक फायदो जातलो, बरो विकास जातलो. आनी सरकारची सुद्दां योजना आसा की हे ट्युरिस्ट जो आसा तो डायरेक्ट खंय तरी रोटान न हाडटा ते समुद्र किनाऱ्यांतल्यान खंय तरी बोटींतल्यान तांकां हांगासर हाडप. मागीर ते खंय तरी सप्तकोटेश्वर वतले, मागीर खंय मयम लेक वतले, मागीर खंय तरी हरवाळे आसा. आनी हरवाळे सुद्दां आयज बऱ्यापैकी ब्युटिफिकेशन चालू आसा. म्हणजे आमची जी धर्मस्थळां जी आसात आमची संबंध गोंयांत म्हणा किंवा भारतांत म्हणा की सरकारचे अशी योजना आसा की हे प्रोजेक्ट जे आसा आध्यात्मीक प्रोजेक्ट आसा, देवळां आसतली, बाकीचे आमचे सगळे धर्माचे जे आसा आनी ते प्रकल्प बऱ्यापैकी करपाचे आनी लोकांक बऱ्यापैकी सोय दिवपाची, लोकां भितर विकास जावपाचो, मनशाचो विकास जावपाक जाय. ताका लागून हो प्रकल्प आसा. आनी जशें हांगासर मोसुंडी आमी म्हटल्यात हांगासर एक 400 वर्सां पयलींचो इतिहास आसा की कोण तरी हाडून हांगासर जळयताले. पण हांगासर घरां नासल्या कारणान खंय तरी तीर्था देगेक खंय तरी एका पयस खंय तरी, कारण ते पयलींच्या लोकांक खूब मरण म्हटल्यार कोण मेलो काय भंय दिसतालो. आतां तसले ते दीस उरोंक ना आनी खंय तरी हांगासर जळयताले. पण ती मोसुंडी जी आसा ती खंयच पंचायतीक लिगली लागिल्ली ना आनी कांयच ना तेजें अशें. पण ती हांगासर लोक जळयताले पण ती सदांच आमचो लोक जळयताले. पण बाकीचे धार्मीक जे कितें करपाक जाय तो आमचो गांवचो लोक करता. पण ते हाडून फक्त हांगासर जळयताले. पण आयज ते आमच्या हांगासर मदींच ते दवरा बरें दिसना. ताका लागून आमी ते ताका शिफ्ट काडपाक सोदता किंवा त्यांच्या आपल्या दिसा तेंच्यांनी शिफ्ट करवी. कारण आमच्या प्रकल्प जो ताका खंय तरी सौंदर्य खंय तरी ताका अडचण जाता कळ्ळें न्ही. आनी ते मदीं आसा बरें ना. आनी उलय आमचे लोक आमकां कितलेशे हांगासर अष्टम येता ते आमकां अष्टमी लोक येता ते आमकां विचारताले अरे तुमच्या देवाच्या समोर तुमी जळयता अशें कितें काय म्हणून कळ्ळें न्ही. केन्ना तरी काडटले. पण आयज तो योग आमकां येयल्लो आसा. ह्या प्रकल्पाक लागून ते आयज खंय तरी तेंच्यांनी शिफ्ट करची आनी आपल्या गांवांत जे आसा ते घालचे. कारण सरकार जो आसा किंवा पंचायत जी आसा ती प्रत्येकाक फंड दिल्लो आसा आपल्या गांवांत मोसुंडी बांदपा खातीर. आनी ताका लागून ह्या प्रकल्पाक जो आसा तो सगळ्या नार्वे गांवच्या लोकांचो आमचो सहकार्य सपोर्ट आसा. आनी एकजुटीन जे आसा ते आमी हे सरकारच्या फाटल्यान रावन हे आमी काम करून घेतले. कोणी कितें बातां मारली, कोणी कितें विरोध केलो जाल्यार सीएमान कितें स्टेटमेंट केलो हे चुकीचें आसा. कारण आमकां सीएमान नार्वेच्या लोकांक विचारूं ना, पंचायतीक विचारूं नाका आनी आमकां सहकारान तशें घेवना. आनी आमकांय खबर आसा आमकां सरकाराचेर विश्वास आसा, आमकां सीएमाचेर विश्वास आसा, आमकां आमच्या आमदाराचेर विश्वास आसा की आमच्या अगेन्स्ट ते खंय तरी आमचो विश्वासघात ते करचे ना, आमच्या अगेन्स्ट ते खंयच वयचे ना. तेन्ना सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. नमस्कार, हांव विश्वास कमलाकांत चोडणकर. हांव मये गांवचो रहिवासी आहा. 2 दीस जाले हांव टीव्हीच्या माध्यमांतसून, पेपराच्या माध्यमांतसून, मोबायलाच्या माध्यमांतसून एक विशय आयकूंक येता आनी हो विशय आयकल्या उपरांत म्हाज्या मनाक खरेंच वायट दिसलें. कारण
नार्वे हो असो पवित्र गांव आणि आता म्हटलें तशें छत्रपती शिवाजी आणि छत्रपती संभाजी महाराज यांच्या पदस्पर्शान पावन जाल्लो गांव आणि ह्या गांवांक इतिहास आहा जी आमी जगप्रसिद्ध अशी गोकुळा अष्टमी ज्या आमी क्षेत्रांत आतां उबे आसा ह्या तीर्थक्षेत्राचेर ती मनयली वयता आणि ही गोकुळा अष्टमी ज्या दिसा मनयता त्या दिसा मोठ्या संख्येन हांगर भावीक हांगर तीर्थस्थान करपा खातीर हांगासर उपस्थित रावता. नवनिर्वाचित जे लग्न जाता ते जोडपे येवन हांगासर येवन गोकुळा अष्टमीचें व्रत करता आसतना स्नान करता. आणि म्हाका सांगपाक इतलें जाय हो विशय असो आसा की ज्या वेळार आमी ह्या देवळान दर्शना खातीर रावता त्या वेळार ह्या गोकुळा अष्टमीच्या निमतान ल्हान ल्हान भुरगीं महिला वर्ग ह्या देवाच्या दर्शनाक येता आणि जेन्ना ह्या क्रिमोटोरियम स्मशान भुमीचेर नदर पडटा पळय त्या वेळार भुरगीं बाळां भियाता. ह्या निमतीत कितें काय जे नवीन येता पळय तांकां हो विशय खबर नासता आणि आतां हो विशय आयकूंक येता की आमचे कुंभारजुव्याचे आदरणीय आमदार राजेश फळदेसायजी आणि त्यांच्या सहकार्यान त्या गांवच्या भागातल्या लोकांनी स्टेटमेंट करपाक लागले. म्हाका एक स्टेटमेंट तितून जो सामको खेदजनक वाटलो लागलो तो म्हणजे ते म्हणटा कितें की गांवान घाण नाका म्हणून आमी हांगासर हाडून आमी ते अंतीम विधी करता. हेज्या गांवान घाण नाका म्हणून दुसऱ्याच्या गांवान घाण करता. माझे सांगणे स्पष्ट आहा जरी ह्या नार्वे गांवान हो जो प्रकल्प येता एका मय मतदारसंघा म्हणून आमचो पूर्ण विश्वास पूर्ण सपोर्ट ह्या प्रकल्पाक आसा. दुसरी गोष्ट मयेचे आमदार आदरणीय प्रेमेंद शेट आणि कुंभारजुव्याचे आमदार राजेश फळदेसाय हे दोनूय एका पक्षाचे घटक आसा. तेन्ना म्हजे दोनूय आमदारांक विनंती आसा की आमचो हो हिंदू धर्माक अंतीम संस्कार जेन्ना मनीस मरता तेजे बरे भाशेन विधी करपाक जाय. आयच्यानूच म्हाजे राजेश फळदेसाय हांकां आमदारांक विनंती आहा आनी त्याय लोकांक एक विनंती आसा की आयज पासून तुम्ही अंतीम विधी करपा खातीर हांगर जर पयलीं हाडटाले जाल्यार आयज पासून तुमची सोय तुमी वेवस्थीत तुमच्या मतदारसंघात करता. कारण कितें सांगता तें नार्वे गांवांक इतिहास आहा. ह्या अष्टमीच्या दिसा विविध भागांसून गांवांसून पालख्यो येता. तेंच्या ह्या भागांतल्या लोकांचे हांगर ह्या नार्वे गांवांक कितेंच रिलेशन ना तेंचे देवकार्यान सहभाग ना जावं इतर खंयच्या आमी जो हो नार्वे गांव पडटा हो डिचोली मतदारसंघात पडटा आणि तो भाग पडटा हो तिसवाडी मतदारसंघात पडटा. आयज जर म्हाज्या शेजाऱ्यान घर बांदलां जाल्यार तो शेजारी तेजें पाणी आहा त्या सकयल्या शेजारी तेजें पाणी घेयना. ह्या गांवांचो कोण पिड्ड्यार जाला त्या गांवान तेजे मडे जळोवंक घेयना. आनी ह्यो तिसवाडी खंय आनी मये खंय बिचोले तालुका खंय हो तालुका ओलांडून हे विधी करपाक हांगासर येता. तेन्ना इतलीं वर्सां हे बरेपणान हो विशय चल्लोलो. आतां हो येदो व्हडलो प्रकल्प हांगर जाता. आख्ख्या गोंयभर लोकांक ह्या प्रकल्पाचो नार्वेकाराकूच न्हू आख्ख्या गोंयभर लोकांक हेजो फायदो आसा. तेन्ना म्हाजी एक कळकळीची विनंती आसा. हांवें ते सगळ्यांचे स्टेटमेंट आयकले. हें सांगलें मुख्यमंत्र्यान भले सांगलांय आसतलें मुख्यमंत्र्याक आमी खूब वर्सां जालीं वळखता आणि मुख्यमंत्र्या बरोबर आमी ह्या मय मतदारसंघाच्या कार्यकर्त्यांनी खूब वर्सां काम केल्लें आसा. आमचो पूर्ण विश्वास आहा गोंय सरकाराचेर आनी आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंचेर की येदो व्हडलो 10 कोटीचो प्रोजेक्ट आदरणीय राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानवडे यांच्या माध्यमांतून हो प्रकल्प हांगासर येयल्लो. हांव तांकांय बी त्या लोकांक जे विरोध करता तांकां आयज पासून विनंती करता की ह्या प्रकल्पाक तेंच्यांनी पूर्ण सहकार्य करचें आणि देवकार्य आसता गोकुळा अष्टमी आसता तेन्ना तुमी बी देवाचो आशिर्वाद घेवंक मोठ्या संख्येन ह्या गांवांत येवचें आणि आमच्या नार्व्या आणि मये भागांतल्या लोकां वांगडा सुख समाधानान रावचे अशी विनंती करता. आमचेय बी नार्वे तशें मये इतर लोकांचो तेंच्यांनी बी अंत पळोवच्यो न्हू चिटकावणी बी आमकां दिवच्यो न्हू. आमी तेंच्या कडेन कायद्याचें ज्ञान आसलेले लोक आहा उलयता आसतना कळ्ळें पण तो ज्ञान तेंच्यांनी तेंच्या बऱ्या गांवां खातीर तेंच्या भागान हे आतां जी ही नदी आहा हेका 2 धडा आसा. हेवटेंची बिचोले तालुक्याची आनी तेवटी तिसवाडी तालुक्याची. आत्ताच आमच्या एका ग्रामस्थान म्हटलें तेंकांय बी थंयसर वेवस्थीत स्मशान भुमी बांदून तेंचे जे लोकांचे जे विधी करपाक जाय ते तेंच्यांनी थंय करूं येता. आमी कितपत पर्यंत सोंसतले आनी कित पर्यंत ते म्हणटा की फुडली पिढी आमकां आनी तांकां जशी फुडली पिढी तेंची माफ करचे ना तशी आमच्या ह्या लोकांची फुडली पिढी आमकांय बी माफ करचे ना. कित्याक हें आमी कितले ते पर्यंत आमी हें सोंसतले आमचे ग्रामस्थ सोंसतले ह्यान फुडें आमी हें सोंसचे ना. आमी कोणाक आव्हान करिना
पण हो जो आमचो प्रकल्प हा पळय चालू आहा पळय हो पूर्ण जावपा खातीर सबंद गोंयभरच्या ज्या लोकांनी आनी गोंयच्या सरकारान प्रत्येक आमदारान ह्या प्रकल्पा खातीर सहकार्य करचें आनी सगळे जाण सहकार्य करतले आनी हो प्रोजेक्ट बरे भशेन फुडले अष्टम जावच्या पयलीं पूर्ण जातलो अशी अपेक्षा धरता आनी हांव थांबतां. ग्रामस्थ सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या हे पवित्र पावलांनी ही पवित्र स्थान आमचे सप्तकोटेश्वर आनी सगळे नार्वे गांव हेका पंचगंगा म्हणटा. हांगासर कितक्योश्योच देवांच्यो पालख्यो हांगा येता. तर CM 10 वर्सां जालीं हांगासर अभिषेक घेवन करता आनी तेंच्या माध्यमातून तांकां तें कळून चुकलें की हांगा खरेखरच एक बिचोले तालुक्यान एक योग्य जागा आसा ती ही नार्वे गांव. आनी नार्वे गांव आमचे पळयतात नैसर्गीक संपत्ती सगळी. हांगासर पॉल्युशन ना, कसली इंडस्ट्री ना, कांय ना. तर हांगा एक नार्वे गांवाची तर उदरगत जातलो जाल्यार असले प्रोजेक्ट हाडपाक जाय म्हणून आमच्या MLAच्या माध्यमांतून MLA हो आमचो धडाधडीचो MLA एकदम ताका दिसता लोकां पर्यंत कितें पावयतलो जाल्यार असले कितें तरी प्रोजेक्ट आसपाक जाय. आतां तेंच्यांनी सप्तकोटेश्वर मंदिराचें आमचें रिन्युवेट केलें आनी आतां ट्युरिजम थोड्या प्रमाणान येवपाक लागलें. त्याच पर्यंत थंय ट्युरिजम येयलें की आमचे हांगा ट्युरिजम येतलें आनी एक सरिता घट आरती जाल्या नंतर एक धार्मीक क्षेत्र म्हणजे एक भुरगे आमचे वायट हितूर बरपटान गेल्ले आसा ते योग्य मार्गाक लागचे अशी तेंची एक MLAची किंवा एक आमच्या पॉलिटिकल लिडरांची एक हे आसा. हांगासर इनॉग्रेशनाक आमी तरी पळयल्ले बाप तनावडे, आमचे भाऊ CM, आमचे आमदार हेंच्यांनी सगळ्यांनी उपस्थिती दिवन हेंच्यांनी खोल अभ्यास करून हो प्रोजेक्ट हाडलेलो आसा. खरोखरच तेंचे आमच्या नार्वेकाराच्या वतीनसून हांव खूब धन्यवाद म्हणटा. आनी एक हांव सांगपाचें म्हाका इच्छिता की एक ही पयली पासून आमी म्हणटा न्ही पयली पासून आमकां हें आसा तेन्ना कितें आसलें प्रगती नासली पूण केन्ना कोणी एक हांगासर कशें आसली ही झुडपां आसली. त्या झुडपान एक कितें असले प्रोजेक्ट केले जाल्यार व्हडलेशे कोणाकूच दिसनासले. तांकां दिसनासलें, आमकां दिसनासलें. तर हांव तांकां म्हणजे कुमारजय मतदार संघाक हांव सांगूंक इच्छिता की तेंच्यांनी होच प्रोजेक्ट तेंच्या काठार घालचो थंय. आतां हो आमचो काठ आसा न्ही तो तेंचोही तेवटेन काठ आसा त्या काठार अशी ती एक घालची न्ही. तेंचे कडेन सगळे आयज भाऊ सारके मनीस आसा आनी तेंच्यांनी हितूर आमचो कांयच विरोध ना. आनी ते सुद्दां एक आमचेच मनीस भाऊ कोण आमचो आमच्या लोकशाहीचो एक आमचो तो खासदार भाऊ. कारण भाऊचेच ते सगळे प्रोजेक्ट न्ही ते आमकां विरोध कसलो आसतलो आनी अजिबात आमकां विरोध ना. म्हणून भाऊन तर हांव तरी भाऊक तरी सांगता की तेंच्यांनी असो ल्हानशी तेंच्या सायटीकूय एक हे आसा न्ही कितें आसा हे आसा सायट आसा म्हणटा ते सायटीन असोच एक प्रोजेक्ट करचो. जाय जाल्यार आमी ताका आर्थीक परिस्थिती आर्थीक मदतूय दिता. आमी दिता की ना जाल्यार आमी आर्थीक मदतूच दिता तेंचे ते हाडटा जाल्यार तेंचे प्रोजेक्ट तो मोसुंडी प्रोजेक्ट हो आमचो हांगा उरतलो न्हू तो प्रोजेक्ट घालता न्ही मोसुंडी तेंचे तांकां कितें जाय ते तेंच्यांनी ते घेवचे आनी आमची तांकां पूर्ण संमती आमकां आमची ते कितें आमचे दुश्मन न्हू आमचेच ते लोक आंकडेकार म्हणा दिवाळकार म्हणा मागीर ते वाशीकार म्हणा हे सगळे ओल्ड गोवा म्हणजे हे सगळे आमचेच लोक न्ही. आमकां दुश्मनी ना. आमी दुश्मनी कित्याक म्हणून करतले. तर तेंच्यांनी रितसर अभ्यास करून आनी आमच्या पेक्षाय ते वेल क्वॉलिफायड आसा तेंच्यांनी योग्य पद्दतीन केला आनी तेंचे कडेन इकॉनॉमिकल स्टेटस आमच्या पेक्षाय भरपूर आसा ते करूं शकतात. आनी आमकां कमकुवत धरचे न्ही. आमचे जाणटे काश्टी नासताले म्हणून आमी आतां अंडरवेअर घालता पूण ते ग्रांटेड धरचे न्ही अशेंच हांव देवा कडेन मागता. आनी आमचे आयज जे आमी हांगा सगळे जमले आसा नार्वे गांवच्या सगळ्या देवी देवतांक हांव नमन करता आनी तुमकां सगळ्या ग्रामस्थांक नमन करता तशेंच मिडियांक नमन करता. आयज आमी हांगा जमल्या हो जो गंगा आरती घाटाचो प्रकल्प आसा गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत तशेंच गोंय राज्याचे ट्युरिजम मंत्री बाब रोहन खंवटे GTDCचे चेअरमॅन आनी आमचे मानादीक आमदार प्रेमेंद्र विष्णू शेट हेंच्या जोड पावलान हो प्रकल्प ह्या नार्व्या गांवांत ह्या पवित्र भुमीचेर हांगा आयज साकारलो जाला हेजें काम चालू आसा. आमी म्हणटा की गोंय सरकार अशें पावलां उचलता धार्मिकते खातीर अशें पावलां उचलता की प्रत्येक जाग्यार अशें धार्मीक आदली खंयची देवळां आसा ती रिन्युवेट करता. आमचे सप्तकोटेश्वर देवळ रिन्युवेट जाले हें जाता. जशें आमी म्हणटा आतां स्पिरिच्युअल फेस्टिवल चलता गोंयांत सुद्दां तपोभूमी एक माध्यम आसा ही योग भूमी आसा हे तपोभूमी माध्यम एक स्पिरिच्युअल फेस्टिवल वार्षिक दर वर्षी करता. तशें हें वर्साच्या 12 म्हयने हांगा हें फेस्टिवल जातलें. हो जो गंगा आरती घाट जालो जाल्यार जातलें. हें हिंदू धर्मा खातीर आमच्या मोठें एक जतन केल्लें अशें एक धर्मस्थळ जातलें.
आणि हेजें आमी जतन करपाक जाय गांवच्या खातीर आमी तेचो फूल पाठिंबो आहा तेका आनी गोंय सरकारान तेका खूब पाठिंबो दिल्लो आनी तेच्या खातीर तेंच्यांनी हें केल्लें आसा हेका कोणी आले गेले येले अपशब्द सांगले जावं कितें केलें तें कोणीच धरचें न्हू की आमचो गांवचो हेका पूर्ण पाठिंबो आसा जसो केंद्राक नरेंद्र भाई मोदीन देशान जी पयलींची मंदिरां उध्वस्त केल्ली ती सुद्दां आतां जिर्णोद्धार केली आमचें अयोध्येचें मंदिर काशी विश्वनाथ अशीं देवळां मंदिरां उबी करून अशेच प्रकल्प म्हणजे एक आमचो सादारणसो प्रकल्प न्हू हो देशभरान जागृत जावपी असो नार्वेचो हो प्रकल्प आसा हेका कोणी फालतू मनशांनी अशें कितें सांगून कांय ताका तथ्य नासलेलें कितें सांगून मिसगायड करप अशें करप ना आनी एका प्रतिनिधित्व जेन्ना आमी गांवचें प्रतिनिधित्व करता तेन्ना प्रतिनिधित्व जणी करता पळय तेणी उतरां सुद्दां आपली सामान उलोवची पडटा जें कितें आसता गांवा खातीर जें कितें आसता पळय तेणी सरळ सगळ्यांक सामान घेवन उलोवचें पडटा हें प्रत्येकान शिकचें पडटलें आनी प्रत्येकान त्या उतराचेर रावचें पडटलें ह्या प्रकल्पाक आमी गांव म्हणून तुमकां सांगता गांव सगळो एकान एकजूट आसा आमी फूल मये मतदारसंघ आसा तसो हो प्रकल्प मये मतदारसंघाचो जालो पूण हो गोंयच्या जनते खातीर प्रकल्प आसा हो गोंय सरकाराचो मोठो प्रकल्प आसा गोंयचे जनते खातीर आसा आनी धार्मीक प्रकल्प आसा हेजो आमकां पूर्ण पाठिंबो आसा राजेश फळदेसायान अशें कितें स्टेटमेंट दिलें तर आतां सांगपाचें म्हणजे आमचो नार्वेचो महेश जो MLA आसा तेणी आतां स्मशान भूमी 9 बांदल्यो तर राजेश फळदेसायान आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितल्यो हे बांदल्यो ते तुमच्या माध्यमांतून तुमी विचारा तेका आनी तेका जर इतली कळवळ आपल्या लोकांची आसा जर तेणी आपले कॉन्स्टिट्युएन्सीन तशी कम्युनिटी स्मशान भूमी बांदून त्या लोकांची सोय करची आमच्या पेक्षा हांगासर कितलीशीच मोठी तेणी बांदची आनी तेणी आपलो उदो करचे हो फक्त पॉलिटिकल स्टँड तेणी वापरला कित्याक आतां फुडल्या वर्सा इलेक्शन येता तो इलेक्शनाक आपली तयारी करता त्या खातीर हो फक्त नार्वेकाराचें नांव घेता पण नार्वेचो एकटाय लोकांचो हेका विरोध ना नार्वे सगळे सपोर्टींग आसा आनी एकजूट आहा म्हणजे तेणीन जे म्हटलां की सीएमान हो प्रोजेक्ट सगळे खोटे सगळे खोटे हे फक्त तेणी आपली इमेज वाडोवपा खातीर हितून आपले कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमकां घेवन विश्वासान घेतलो आसलो न्ही आनी तेका जर तशें नासलें जाल्यार आमच्या MLA आनी आमकां विश्वासान घेतलो आसलो न्हू तेणी आमकां भितरलें कांयच सांगूंक ना तेणी म्हटलां कितें नार्वे दिवाडी नार्वे 2 आहा नार्वे तिसवाडी आनी नार्वा बिचोली अशें तेणी नार्वा दिवाडी म्हटलां तेणी नार्वे दिवाडी म्हणजे तिसवाडीन ते हांगा आमकां कनेक्टिंग कांयच जायना आसा ते पोन्ने नार्वे म्हणजे ते सायडीक पडटा ज्युडिशियल सगळे ते सायडीक हे फक्त मये मतदारसंघ आनी नार्वा ही फक्त ही नार्वा पंचायत जाता आनी पोन्ने नार्वे म्हणून तांकां फक्त एक नांव आसा ते फक्त ते एरियन म्हणजे ती कुमारजुंय मतदारसंघात म्हणजे नार्वे हांगासर तेंचे कांयच लिंक ना पोन्ने हे आमचे फूल आसा हे आसा आनी ते नार्वे आसा आनी हे सगळे आमचे नार्वे आहा ते धार्मीक क्षेत्र आहा आनी हितूरसूनच हे धार्मीक क्षेत्रा खातीरूच हे सगळी प्रसिद्धी जाल्ली आसा सप्तकोटेश्वर आनी कितकेशेच कोट्याचे देव हांगासर आमच्या नार्वेन आसा आतां आमकां पंढरपुराक सुद्दां गेल्या न्ही जाल्यार पंढरपूरचे लोक सांगता की नार्वेन तुमचे देव आसा ते तुमी ते हांगा सोडून नार्वे सोडून तुमकां येवपाची गरजूच ना इतकी आमचे पवित्र पण कितें अंडर डेवलप आसल्या कारणान हांगासर ते आमकां तेजी प्रगती कळना पण आतां आमच्या MLAन हितूर खूब हे म्हणजे आपल्या हितूर खूब लक्ष घातलां रूट लेवलाचेर ते काम करता आनी तेंच्या खातीरूच हो प्रोजेक्ट मोठ्या प्रमाणान जाल्लो आसा आनी खरी तर तांकां एक शांती म्हणजे हेजो प्रसिद्धी मेळटली जाल्यार प्रोजेक्ट जावनूच तांकां प्रसिद्धी मेळटली आनी तेंचें तें कार्य पूर्ण करतली अशें म्हाका ठाम विश्वास आसा देव बरें सबंद देशभर आयज नांव जाल्लें आसा आनी एके लायनीन आमचे तशें प्रोजेक्ट आसा कारण हरवाळे आमी पळयता थंयसरूच ट्युरिस्ट येता तो खंय तरी मया येतलो तो खंय तरी डायवर्ट जावन मागीर सप्तकोटेश्वर येतलो तो खंय तरी हांगासर समुद्र आरती घाट करपा खातीर हांगा येतलो आनी एकंदर आमचे नार्वे जो आसा तो सबंद भारताच्या नकाशाचें सबंद नांव पावतलें आनी हें जाल्लें कोणाक नाका आमकां सगळ्यांक जाय न्ही आमचें नांव तुम्ही पळयतात GNH.